मुरगांवांत विद्यानगरार व्हड जायरात फलक उबारपाचें काम नेटान चालू आसा. हो जायरात फलक रस्त्याचेरूच उबारपाचो प्रयत्न चलयल्ल्यान थळाव्या लोकांनी ताका विरोध केला. लोक म्हणटात, रस्त्याचेर उबारिल्ले जायरात फलक पडोन जायते अपघात हाचे पयलीं घडल्यात. कांय जाणांचो जिवूय घेतला. देखून हांगासर जायरात फलक उबारपाचो न्हय अशी मागणीय करतात. विद्यानगरार जायरात फलक उबारपाचो परवानो गोंय सरकारान वा संबंदीत हेर सरकारी कार्यालयान दिला जाल्यार तो फाटीं घेवचो. तशेंच गोंय सरकारान हातूंत लक्ष घालून रस्त्याचेर जायरात फलक उबारपाक बंदी घालची अशी मागणी लोक करतात. कांय दीस आमी हांगा पळयता, डिवायडरा मदीं कोण तरी खणटालो. आमी फाटीं ऑब्जेक्शन केल्लें, तें पेपरार सुद्दां येयल्लें. पूण आतां पळय जाल्यार पळय हांगा व्हडले हे सायनेजीस म्हणून घालता खंय ते, कितें तरी बोर्ड घालता खंय ते. तुमी म्हाका सांगा, येदो व्हडलो बोर्ड बॅरिकेड मदीं म्हणजे दोन रस्ते मदीं घालप जाल्यार मागीर वेहिकल ट्रॅफीक कशें वयतलें आनी इतले इतले रिस्की जातलें तें. एअरपोर्टार व्हडले सायनेजीस घातले, ते पडून एक चेडूं सुद्दां बावडे मेलें. थंय वेर्णा जंक्शन कडेन सुद्दां अशें सायनेज पडून कोण तरी इंजर्ड जालो. आनी अशें तर ते मदीं तर रोड डिवायडरा मदीं तर घातले जाल्यार इतलें रिस्की जातलें की प्रॉब्लम जातलें. फाल्यां कोण तो जीव वयतलो, गाडयो पिडा जातल्यो. आनी गरज कितें येदी व्हडली सायनेजीस हांगा घालपाची? हो एक बायपास रोड, एक 4 lane road from airport junction to Birla cross. तेजे नंतर मागीर रोड खंय वयता? तर सायनेजीची म्हाका गरज ना. म्हाका खबर ना कोणी परमिशन दिलां तें. ते म्हणटा हे लेबर जे काम करता ते म्हणटा परमिशन दिलां. पूण परमिशन तर दिलां जाल्यार शेनवार आयतार कित्याक काम करता ते? शेनवार आयतारा काम करपाचें न्हू. परमिशन ते कांय दाखयना. हांव एपील करता mostly project director mister Dodmani, national highway authority of India, तेणें हांगा इंटरव्हीन जावचें आनी हें काम ताबडतोब बंद करचें. नाजाल्यार आमी विद्यानगराचे सगळे रेजिडंट्स आसा पळय ते येवन हांगा आमी ओपोज करतले आनी हें बंद करतले. Because it is risky to the lives of the common man. This is totally illegal. Why? Because धाकटे धाकटे जे सायन बोर्ड्स आमकां हांगा आसा, that is serving the purpose. हे जेन्ना जर कोसळून पडले, दोन इन्सिडंट ऑलरेडी जालेले आहा, तुमकां खबर आसा. एअरपोर्टान जे इन्सिडंट जाले, वेर्नान जाले, दोन इन्सिडंट ऑलरेडी जाले. हे जर कोसळून पडले जाल्यार डायरेक्टली पेडिस्ट्रियन सॉरी व्हेकल्साचेर इम्पॅक्ट पडटलो. आनी as per the NH guidelines, national highway guidelines, 15 to 20 meters away खंयचेय एडवर्टीजमेंट बोर्ड आसा ते 15 टू 20 मिटर्स अवे आसपाक जाय. जाल्यार हे हांगाच कित्याक? And this will definitely create a big problem. I request the concern party to remove it and I request the government, the government सरकारा कडेन मागता की तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन इंटरवेन करून हे जे सायन बोर्ड हांगासर येवपाचे आसा, हे आख्खे विद्यानगर आनी MES college एरियाक एक व्हडलो खतरो. कित्याक not only passengers but also the MES college students pass by. आनी हे जर फाल्यां जर कोसळून पडले आनी व्हडले व्हडले, you can see how huge, you can see how huge आनी केदे व्हडले व्हडले ते एडवर्टीजमेंट बोर्ड आसा. It's a private advertisement company I guess, not a government authority. I request the government to intervene in the matter as soon as possible आनी आमकां हांगासर ते एडवर्टीजमेंट बोर्ड नाका.